Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. 25 मेक प्रेरणा दीस हे निमतान रवींद्र भवनात बसका जाली. हे वेळार एसटी आरक्षणा विशीं विचारिल्ल्या प्रस्नांक मंत्री तवडकारान जाप दिली. रिजर्वेशनाचो विशय आसा न्ही की रिजर्व पयर आमी म्हणजे आमचे लॉ मिनिस्टर ताका मेळपाक गेल्ले की इल्लोसो गजाली उरली आसा, परत एकदां आमी विजीट करतले, गरज पडल्यार आसात ती ह्या फुडल्या 15 दिसां भितर की आमी आमचे होम मिनिस्टर आसा अमीत शहाजीक मेळटले. त्या संदर्भात आमी मुख्यमंत्र्याक सांगलें आसा, आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षांक सांगलें आसा, आमचें डेलिगेशन वचून ते मेळटलें आनी तातूंत कांयच हें उरलें ना. म्हणजे तातूंत प्रोसिजर काय म्हणलें, एक सादें नोटिफिकेशन काडपाचें उरलेलें आसा की त्यामुळे तें डायरेक्शन जें आसा न्ही तें अमीत भाई कडच्यान मेळचें, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडच्यान मेळचें, इतलेंच आसा. बाकी प्रोसेस 100% कंप्लीट जाता. खुबशे इलेक्शन म्हळ्यार हें जावपाक शकता. प्रयत्न करता म्हणून तातूंत कांय हिचीच कांय अडचण कांयच उरलें ना. कळ्ळें तुका? एक नोटिफिकेशन काडपाची इतलोच विशय आसा आनी तो विशय म्हणजे हांव लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळो आसा, लॉ सेक्रेटरीक मेळ्ळो आसा, म्हणजे हांव एकटो न्ही, आमचें डेलिगेशन मेळ्ळें आसा की आमचें सगळ्यांचें एक मत आसा की खंयच्याच प्रकारचें उरलेलें प्रोसेस उरलेलें ना. आज आमी मडगांव रवींद्र भवनाक जो एक विशेश जे ट्रायबल कम्युनिटींतले प्रोमिनंट ऑफिसर आनी बाकी सगळे आसा तांचे बरोबर मिटींग आपयलेली. त्या खातीर दोन विशयां खातीर, एक 25 मे हो जो प्रेरणा दीस आमगे सेलिब्रेट करता तो कसो आसचो, कितें आसचो, ताजे संदर्भात डिटेलिंग करपा खातीर मिटींग. ट्रायबल मनीस सदन आसात पूण तो एवरेज सादारणचे एक 20-30% जो जो आमचो समाज बांधव आसा तो शिक्षणाच्या कमी अभावा मुळे किंवा आर्थीक कमी मुळे तो फाटल्यान आसा. ताका कसो मेन स्ट्रिमींग काडटले हाच्या संदर्भात टार्गेट करून आसा आमी 2027 पर्यंत आसा न्ही एक रोडमॅप तयार करपाक जाता आनी ताजें एक विजन डॉक्युमेंट करून आसा न्ही त्या प्रत्येक मनशाक कसो सक्षम करपाक येता. आनी त्यामुळे सादारण ह्या वर्साच्या बजेटाक आमी की आदिवासी सुविधा केंद्र, ज्या एस टी कम्युनिटी भितर 30 पेक्षा चड लोक, पर्संटेज पेक्षा चड लोक आसा, त्या त्या भागांतलें एक सुविधा केंद्र, एक परमनंट स्वरुपाचें ऑफीस आसा न्ही थंय उरचें आनी तातूंतल्यान जे जे 11 पॅरामिटरा मदले जे जे विशय आसा न्ही त्या विशयाचे सूक्ष्म जे आसा न्ही डिफिकल्टी आसा, अडचणी आसा न्ही प्रत्येक मनशाच्यो, घरान घरा मनशाच्यो आसा न्ही त्यो त्यो कलेक्ट करच्यो असो प्रकारचो निर्णय केल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस.